Like, subscribe, and get notified. दिसता खरोच बरो बजेट प्रेजेंट केला ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आणि पीपल फ्रेंडली बजेट आसा. जशें तुमी सांगला GTDCकूय आमकां ह्या वटी वाडोवन दिलेलें आसा बजेट. कितें आसा 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी आशिल्ले आनी सगळे 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन डिमांड भरपूर आशिल्ले आनी बजेट कमी असल्या कारणान सगळी कामां करूंक पावनाशिल्ली. पूण होपफुली विथ दीस बजेट पीपल फ्रेंडली बजेट हांवें सांगलां तशें आनी वाडोवन जेन्ना दिला म्हाका दिसता 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें ना कितें आमकां काम करपाक मेळटलें आनी हेजो फायदो 40 आमदार आनी 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक जातलो. GTDC अंडर प्रोजेक्ट्सूय कितें तरी नवे घेवपाचे आसा म्हणून बजेटान डेफिनेट हय तेच म्हणटा. सो ताका लागून हेजो फायदो जो आसा म्हणजे हेजे पयलींचे पेंडींग सुद्दां रिक्वेस्ट सगळे MLAंचे आशिल्ले. सो ह्या बजेटान कितें ना कितें 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीक आमकां तेज्या मार्फत दिवपाक मेळटलें. हे बजेट एकदम सारकें बरें लोकांक गोर गरिबांक लागून खूब फायदेशीर आहा. आमचे रिहॅबिलिटेशनाचे जे पळय 370 लोक जी घरां तांकां आमी नावार करूंक जाय आसले तीय आमी म्हाजो मित्र बाब संकल्पय आहा तेज्याय थंयसर MPDचे हितून थंयसरूय तेंची घरां आसलेली ती आमी तेंच्या नावार करपाची ह्याच म्हयन्यान आमी सगळें हें केल्लें आसा आनी ऑलरेडी तांकां आमी दिल्याय बी. ह्या बजेटा अंडर तुमकां कशें कितें दिसता की कशा तरेन फायदो जातलो जावं ह्या बजेटान पळोवपाक गेल्यार सगळे गोर गरिबांक भरपूर फायदो जालो. म्हाका तरी म्हाज्या मतदारसंघान खुबसो फायदो जाल्ला. ह्या बजेटान म्हाका रो फेरी येयल्ली आसा. त्याच बरोबर आमचे कोटी तिर्थाचें येयल्लें आसा टेम्पल बांदपाचें. त्याच बरोबर आमचो ब्रीज आसा जो 50 कोटीचो आनी शेतकरी कॉलेज आहा म्हण तूं भरपूर हितून आमकां खूब हेजो खूब बेनिफीट जाल्लो आसा. इट इज अ पिपल्स फ्रेंडली बजेट हे म्हणपाक हरकत ना. परंतु एक गोष्ट हांव वारंवार सांगत आयिल्लो आसा की बजेट प्रेजेंट मुख्यमंत्री करता पूण तें बजेट जर पूर्णपणी लोकां खातीर जर तेजो लाभ जर जातलो जाल्यार सगळे सॅक्टरांतले म्हणजे ब्युरोक्रेसी म्हणू नाका इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणू नाका अँड द पिपल्स पार्टिसिपेशन इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट. हो एक मुद्दो जालो. आणि दुसरो मुद्दो असो आसा की आज वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटांनी ज्यो काही गोष्टी स्किम्स एनहेन्स केल्ल्यो आसात त्योय खूब जमेची बाजू जावन आसात. इलेक्शन इयर आसा. इलेक्शन इयर जालें म्हणटर म्हाका दिसता बाय जून जुलय म्हणल्यार हें बजेट मागीर कोण 6 म्हयने कोण पळोवपा ना. सो ताजे पयलूच एडमिनिस्ट्रेशन प्लॅनिंग हें खूब म्हत्वाचें आसा. तेन्नाच इफेक्टिवली हें बजेट आमी इम्प्लिमेंट जाला अशें म्हणटले पूण तो वेळ आनी तो टायम येवचो पडटा. शिगमो फुलोंग राया पावरे हरी शेबयचो बावलो पावलदारी ढोलताशे चढायचा माथ्यार शिगम्याचो भार वाडयता काजींच्या चौरार कोगुळ गायता ओसय ओसय तुका पळयता घुमटाच्या चावीतर हाताचो धाप नशे खोलयता घुमटाची धाप गोंयचे वारे गोंयची झाडां पेडां आनी दर्याची ल्हारां गायतात. ओसय ओसय ढोलतात एकाच ढोलाच्या तालार घुमचे कटर घुम घुमचे कटर घुम. गोंय सज्ज जाला. गोंयकार फेटे मारून तयार जाल्यात गोंयचो शिगमो फुलोवपाक. डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिझम गोंय सरकार घडोवन हाडटा शिगमोत्सव 2026. 5 मार्च ते 18 मार्च मजगती गोंयच्या वेगवेगळ्या शारांनी हो उत्सव जातलो. चलात तर एकठांय येवन गोंयच्या सांस्कृतीक गिरेस्तकायेचो आनंद घेवया. मनोवया शिगमोत्सव 2026.